शिकपी वाहन चालकांक लर्निंग लायसन्स दिवपा खातीर दिवचल नगरपालिकेन खासा उपक्रम राबयल्लो. दिवचलेच्या येरादारी संचालनालय आनी दिवचल पालिकेन संयुक्तपणान हो उपक्रम आयोजीत केल्लो. ह्या संदर्भात येरादारी संचालनालयाचे सहाय्यक मोटार वाहन निरीक्षक मिथुन रामनाथकर हांणी हजर आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांक गाडी चलोवपा संबंदी नेम आनी अटी स्पश्ट केल्यो. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. आमचे ऑनरेबल सीएम स्वयंपूर्ण मित्रा ह्या मार्फत भरपूर प्रोग्राम हे करतात, आयोजन करतात तेंचे. सो तेंच्या भितरलो हो एक प्रोग्राम ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटानसून ते येयल्या. आमकां लर्निंग जे आहा पळय, थंयसून कायदे शिकयतले. सो तुमी हेजो भरपूर फायदो करून घेवचो अशें म्हाका दिसता. आयज ते हाफ डे आसतले, सो तेंच्या कडल्यान जाता तितलें तुमी ज्ञान घेवचें. तुमकां कितें डावट्स आहा जाल्यार भुरग्यांनी विचारचे. खुबशीं भुरगीं दिसता म्हाका जी 18 वर्सां सकयल आसतली, ती जातली आतां 18 वर्सां तेन्ना जेन्ना ती लायसनाक अप्लाय करतली तेन्ना तांकां कायदे कितें ते कळपाक जाय. आतां आमी रस्त्यार पळयतात, खुबश्यो गाडयो खूब वाडलेल्यो आसात. सो आमकां एक तें ज्ञान आसपाक जाय की रुल्स म्हणल्यार कितें. गाडी चलयतना पयलीं लर्निंग कित्याक जाय? लर्निंग म्हणल्यार कितें? तुका गाडी शिकपाक एक परवानो, तुका 6 म्हयन्याचो पिरियडाक तुका लायसन्स, ती गाडी शिकपाक एक तुका लर्निंग लायसन्स दितात आमी. ताजे नंतर एक म्हयनो जातकीर आमी ट्रायल मारपाक शकता परमनंट लायसन्सा. ताच्या खातीर सगळ्यात इम्पॉर्टंट म्हणल्यार 18 इयर्स कंप्लीट जावपाक जाय. हांगा खुबशे जाण भुरगे आसतले जी विदावट लायसन्स गाडी चलयतात आनी मायनर. तातूंत कितें जाता की मायनर इन केस कितें एक्सिडंटान सापडलो किंवा ताका फायन घातली जाल्यार तो मेन ताका जाता कोण ओनर आसा पळय, ताका मेजर पेनल्टी येता, प्लस इम्प्रिजनमेंट जावंक शकता. सो तेजी काळजी घेवपाक जाय, कित्याक आमी गाडी चलयतले आनी फाटल्यान मागीर पेरंट्सांक ते केसी आनी हे सगळे त्रास भोगचे पडटले. दुसरी गजाल, गाडी चलयतना थोड्यो सेफ्टी मेजर्स घेवपाक जाय. इम्पॉर्टंट म्हणल्यार सीट बेल्ट गाडी कार चलयतना, हेल्मेट खुबशे जाण घालिनात आमी. आनी मेजर आतां सद्याक एक ट्रेंड आयला, मोबायल सगळे अशे घेवन भोंवतात. आमकां दिसता कांय ना, आपूण फक्त एक जस्ट कॉल रिसीव केला, पूण त्या टायमार तुजें कॉन्सन्ट्रेशन मोबायलाचेर आसता, रस्त्यार नासता. कोण सायडीन येता, कोण कसो वता, खबर ना. सो बेजिकली कितें आसा, एक्सिडंट जालो फाल्यां, पडलो जाल्यार आपूण पडटलो, आपूण मोडटलो, पूण फाटल्यान फॅमिलीकूय त्रास जातलो. सो थोडे सेफ्टी मेजर्स आमी घेवपाक जाय. गाडी चलयतना रुल्स अँड रेग्युलेशन फॉलो करपाक जाय. नो पार्किंग, नो ओव्हरटेकिंग आमी म्हणटात, आमी फॉलो करता, पूण तें दिसना. आमी चलन करतात म्हणून हेल्मेट घालूं नाकात. आमच्या खातीर हेल्मेट घालूं नाकात, सीट बेल्ट आमच्या खातीर घालूं नाकात. स्वताचो जीव सांबाळात, आपली फॅमिली सांबाळात, तेच्या खातीर.